आयची देवस्तुती समुदायांत सांत थॉमसा बारी जिवंत क्रिस्ताक भेटया, भावार्थाच्यो साक्षी जावया म्हणलो संदेश दिता. दैवीक काकुळद देवाचें भोव मोलादीक दिरवें, कित्याक ही काकुळत मनशा कुळाक लाभचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक सॅक्रिफीस जावन भेटयचे पडले. जेजून आपलें कडवळ उगण संवसाराक देवाची काकुळद लाभयली. आमी काकुळदीचो राय जिवंत क्रिस्तां बरी काकुळदीचे साक्षी जावया. आमच्या घरांत, शेजारां आनी समाजेंत दैवीक काकुळदीचो संदेश आमच्या उतरान आनी करण्यान पसारया. क्रिस्ताचे खरे साक्षी जावच्याक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक तरान मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. संतोष उल्हास बरीत आयच्या सकाळी हे कुटाम जावन हांवें हांगासर सांगता जमल्या दैवीक काकुतीचे फेस्त आचरण करूंक. जीसस आय ट्रस्ट इन यू. जेजू तुजेर हांव बरबसतां. फावस्तिनाची ही उतरां आमच्या हर एकल्याची ही उतरां जायजय. आमच्या काळजाचो उद्गार हो जायजय. केदार जेजू थंय आमची पाती आनी भावार्थ आमी दवरता. तवळ जेजूचो आमच्या सांगाता आसून आमकां राखता, आमकां पोसता आनी हो सांबाळता. असली दैवीक काकूत आमच्या जिविताच्या हर एका दिसा हर एका घडी आमी भोगया. देवाच्या मोगांत आमी सदांच आमची जिणी जियेवया. जायते बोटी ही काकूत आमच्या जिवितांत आमी भोगूंक ना. आमचे अस्कत काय आमच्या उणायपण आमच्या दोळ्या मुखार आसा.
सर्वेस्परा देवा लागचें बोगसणें मागून कलत्या काळजान आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मोनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या बसत भगवान सदांच आंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हण प्रार्थन मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो
आमचे खातीर जेजू तुवें पुनः जिवंत केलोय आनी ताचे वरवीं आमकांय तुवें नवो जल्म दिलोय. पुर्विल्ल्या क्रिस्तांव परी हांगा तुज्या मंदिरांत आमी एकठांय जावन ह्या वर्त्या देण्या खातीर आमी तुका दिन वाजता आनी तुवें दिल्ल्या नव्या जिविताचो फळ तुज्या भुरग्यांच्या संपूर्ण एकवटान तुज्या मंदिरांत तशेंच आपआपल्या घरांत वाड्यांत दिसोन येसो कर म्हण एका काळजान आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतले वाचप. धर्मदूताची शिकवण आयकुनच्यात भावतपणाच्या एकतरांत उंडो मोडच्यांत आनी मागणे करच्यांत वांटेले जावच्याक सोमेस्त तिरसाणेन आपलो वेळ करसिताली. धर्मदूता मारिफात साबार आसर्या आनी कुणा जातल्यो देखून सोमेस्तांचेर एकतराची भिरांत आयिल्ली. भावार्थ स्विकार केल्ली सगळीं एकवटान जियेतली आनी आपआपले कास्की आस्तबदीक विकून मेळ्ळलो दुडू सामुहीक आयवज म्हूण दवरतली आनी जण एकल्याचे गरजे प्रमाणे सोमेस्ता मदें वांटून घेतली. हर एक दीस एका मनान देवळान ती सांगातां मेळटली आनी उंड मोडूंक घरांनी एकठांय जातली. काळजाच्या संतोषान आनी सादेपणान देवाक होगळाप दिवन जेवतली. सगळ्या लोकांक मानवतली आनी जांकां बाचा विजोडूंक आपयल्यान तांकां मेळांत भरती करून दिसान दीस सोमी तांचो संको चडयतलो. देवाचे उतर हें. हो सर्वेस पोरान केल्लो ह्या दिसा आमी संतोष उल्हास करुया. दिसो सर्वेस पोरान केल्लो ह्या दिसा आमी संतोष उल्हास करुया. सर्वेस पोराक दिन वासुया कित्याक तो पोरो ताची विश्वासी दया सासनाक पाळता. तर इस्राएल ताका वाकण म्हणून ताचो विश्वासी मोग सासनाक पाळता. सर्वेस पोरान केल्लो ह्या दिसा आमी संतोष उल्हास करुया. सर्वेस पोराच्या उजव्या हातान सैत पेला ताच्या उजव्या हातान महत् कार्या चलयल्या. हांव मोरसोना हांव जीवन रावतलो. सर्वेस पोराचे अद्भुत कार्या वर्णितलो. दिसो सर्वेस पोरान केल्लो ह्या दिसा आमी संतोष उल्हास करुया. दिसो सर्वेस पोरान केल्लो ह्या दिसा आमी संतोष उल्हास करुया. दुसरें वचप सा पेद्रूच्या पयल्या पत्रांतले अवस्वर 1:3-9 ओळ पर्यंत. बाबा भयणीनो, हरसिल्लो दाव देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त बाप ताणें आपले व्हड काकुळतीन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा मरिफात आमकां एक जिव्या भरवशान नव्यान जणीत केल्यान आनी सर्गार तयार केल्ल्या एक अविनाशी आईभावेन भावनांत तसल्या दायजाक आयती केल्यान. अंतीम काळार प्रत्यक्ष जावंक तयार आसलेले सडवणेक देवाची पदवी भावार्थ मरिफात तुमकां शाबीत सांबाळटली. हाचे खातीर तुमी संतोश पावा. आतां थोड्या काळाक थरावाळ कश्ट तुमकां सोसूंक मेळटात जाल्यारय कितें जालें? फुटाक घालून व्हरून पळयल्ल्या
नश्वर बंगारा प्रास चड मोलादीक जावन आसलेलो तुमचो भावट जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावंक आसलेल्या काळार कीर्त मान आनी महिमा सोडूंक तुमकां फावो करतलो. क्रिस्ताक तुमी देखूंक ना जाल्यारय तुमी तसो मोग करतात आनी आतांय ताका तुमी पळयना जाल्यारय ताचे वयर विश्वास दवरून महिमेन भरलेल्या उतरावरत्या संतोशान तुमी उमाळतात, कित्याक भावार्थाचें इनाम म्हणजे तुमच्या आत्म्याचें थारण तुमी जोड आसात. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. जुवाम प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू जिवान जाल्ल्या त्याच आयतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान शीस दारां दांपून भितर एकठांय जावन आशिल्ले. तवळू जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें. सोम्याक देखतच शीस संतोशान भरले. पोत्त्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाचीं पातकां तुमी बक्षितात तीं बोगसातलीं आनी जांचीं पातकां तुमी बक्षिनात तीं बोगसाशिनात. 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटा तो थोमास जेजू आयल्या वेळार तांच्या सांगाता नातलो. आमी सोम्याक पळयलो म्हूण हेरा शिसांनी ताका सांगलें. पूण तोमासान ताका जाप दिली, ताच्या हातांचेर आसले खिळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या खिळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्ल्या शिवाय हांव सतमानचो ना. 8 दीस उतरले. शीस परत्यान घरा भितर आशिल्ले. तोमासी तांच्या सांगाता आसलो. दारां दांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मदेगात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाड, म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जाय नाका, बगार सतमान. तवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलय देखून तूं सतमंताय न्ही. पळय नासता सतमंतात तीं कितलीं भागी. जेजून केल्लीं आनी शिसांनी देखिल्लीं असर्यां आनीकी जायतीं आसात. तीं ह्या पुस्तकांत बरोवनात. पूण हांगा बरयलेल्या असर्यांचो शेवट हो, जेजूचो क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी सतमान दिचे आनी सतमानून
ताच्या नांवान तुमी सासणीक जिवीत जोडीचे. देवाचे उतर हे क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, दिसा मदलो दीस वो आयचो दैवीक काकुतीच्या भक्ती खांक आमकां व्हडा संतोशाचो आनी तशेंच अदीक व्हडा महत्वाचो. आयचो दीस आमकां संतोशाचो कित्याक दैवीक काकुतीची परब आचरण करूंक फाटल्या 9 दिसांनी तयार आयकन आयच्या दिसा हांगासर आमी एक कुटाम जावन सांगता जमल्या. सर्वेस्परा देवाची काकूत सदांच आमचे थंय वाळोवन येवन दी. हर एक दीस हर एक घडी त्याच देवाच्या काकुतीचे ती होंदोन आसा म्हणटना ह्या देवाची काकूत आमकां कितली चड गरजेचें म्हणलें आमकां सुचता. त्याच सर्वेस्परा देवाची काकूत पावसा बरी आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत वाळोवन येवन दी. आज मात्र न्हय, ह्या वर्सा मात्र न्हय, आमच्या जिविताच्या हर एका दिसा हर एका घडी. अशें सर्वेस्परा देवाक आज आमी हरसिता, ताका होगळसिता. तशेंच आयचो दीस आमकां भोव चड म्हत्वाचो. किर्तनगार आपल्या 111व्या किर्तनांत तो म्हणटा, सर्वेस्परो देव दयाळ आनी काकुदार. तो दयाळ आनी काकुदार आपल्या उतरां वत्त्या बरेपणान, आपल्या उंचल्या मोगान ताणें आपल्या एकल्याच पुता जेजूच्या कश्टा मरणा पुना जिवंतपणा वरवीं आमकां पातकांतलें सोडयलां आनी अमर जिविताची दारां उगडल्यांत. ही देवाची काकूत हर एका दिसा हर एका घडी आमी नियाळूंक जाय. आनी ही काकूत नियाळ कितले चड देवाक आमी अर्गां दिता, तितल्या चड मापान देवाची बेसावां ताची काकूत आमकां हर एकल्याक ती लाभता. आनी आमी ह्या आमच्या मोठव्या संवसारी जिवितांत अशें नियाळन सर्वेस्परा देवाची काकूत नियाळन त्या काकुती हेरांकी आमी वांटून घेता आसतना हेरान थंय आमी काकुदां जावन ही जिणी संपतना काकुतूच जावन आसच्या त्या देवा थंय आमी फाटीं वचोन ताच्या सांगाता मेळा जाय. होचो आमच्या जिविताचो उद्देश. काकुतूच जावन आसच्या देवा थंय आमी परतोवचें हो जावन आसा आमचो शेवट. आनी हो शेवट चडूंक आमकां एक बळादीक आधार जावन आसा सा फावस्तीन. दैवीक काकुतीची आपोस्तल म्हूण नांव वाडलेली ती 1905 इसवेन हॉलंडाच्या ग्लागोविस म्हणच्या जाग्यार ती जल्माली एका दुबळ्या कुटुंबांत. आपल्या 20 वर्सांच्या प्रायेचेर काकुतीच्या मायेच्या धार्मीक भयणींच्या मेळांत ती भरती जाल्ली. आनी थंयसर आपल्या ल्हानपणांतावनूच जेजूच्या मोगान ताच्या साळावळेंत जियेल्ली ती जेजूक ती भोव चड मोगाची जाली. आनी आमी वाचता जेजू तिच्या लागीं संभाशण करनच आसलो तवळ. आनी एक दीस जेजू तिच्या लागीं उलोवन म्हणालो आयच्या ह्या फेस्ता विशयांत आनी आयच्या ह्या फेस्ताच्या महत्वा विशयांत. हें फेस्त म्हज्या मोवाळ काकुतीतावन उपजल्लें. हें फेस्त पास्का फेस्ताच्या आयताराच्या दुसऱ्या आयतारा व्हडा भक्तीपणान मोगान आनी मानान तें आचरूंक जाय. हें फेस्त फातक्यांक बरवसाचो आसरो जावंक जाय. आनी ह्या फेस्ता दिसा
हांव म्हज्या संपूर्ण काकुतीची गुंडाय हांव दाखयतलो, मात्र न्हय कोण तो जर तर आयच्या दिसा म्हजे लागीं येता काकूत मागून, ताका हांव काकुतीचो धर्योच ताचेर हांव वत्तलो, काकुतीचो कुरपेचो धर्योच हांव ताचे लागीं वत्तलो. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आज आमी हीच काकुतीची कृपा दया आमी सोदून हांगासर आयल्या, आनी आमकां हर एकल्याक असली काकूत दैवी कृपा आमकां भोव चड गरजेची. देवान इतलो सोबीत सुंदर संवसार रचलो, सगळें बरेंपण थंयसर आसा अशें केलें, आनी मनशाक राय केलो. देव आशेलो आपूण रचलेल्या ह्या मनशान सदांच म्हज्या इश्टागतीन म्हज्या मोगांत ताणें जियेचंय म्हूण. आपल्या ताच्या बरेपणा पासून 10 उपादेश ताका दिले, पूण मनशाक ते नाका जालें. आपल्याच स्वार्था प्रमाणे तो जियेलो, देवाचेर तो उपराटलो, तो घायलो, तो वेगळासा जालो, ताचें अस्क सैमच तें मोडलें. असो जाल्यार मनशाक ताचो घाय गूण करचे पासून देवान परमेसल्ल्यांत जायत्या प्रवाद्यांक जायते संदेश जायते उपाय सोदले आमकां हर एकल्याक कळीत आसा. आनी असल्या घायेल्ल्या संवसाराक गूण करचे पासून आखरेक देव दाखयता ताचेंच मुखामळ, आनी हें जावन आसा दैवीक काकूत. ताचें मुखामळ जावन आसा जेजू, आनी जेजू आमचे मदें आयलो आमकां हर एकल्याक गूण करूंक, आमकां हर एकल्याक ही संपूर्णता दिवंक. आनी तशें कोण आमी जर तर ह्या दैवाच्या मोगात हांव धांवन पयस वेता, जेजू आमच्या फाटल्यान येता, देव आमच्या फाटल्यान येता आमकां धरूंक, आमकां परत ताच्या मोगाक हाडूंक. ही जावन आसा दैवीक काकूत. हें जावन आसा फेस्त आज आमी आचरण करचें. आमी हर एकलो जावन आसा देवाक मोलादीक, आमी हर एकलो जावन आसा देवाक इतल्या मोगाचे. आमच्या पातकाद्वारे आमच्या विश्वासीद्वारे आमी देवा तावन पयस वेतना देव आमच्या फाटल्यान येता आमकां तो धरूंक, आमकां फाटीन ताच्या गोपांत हाडूंक. आनी त्या देखूनच पाप साहेब फ्रांसीस मिसेरिकॉर्डिया वॉल्तुस काकुतीचे मुखामळ आपल्या अपोस्तलीक पत्रांत तो बरयता. ह्या जेजूच्या मोगाचो अनुभव आमी हर एकल्यान जोडी जाय. ह्या देवाच्या मोगाचो अनुभव आमकां तो भोव चड गरजेचो. कितलो चड हो अनुभव आमी जोडटा, आमचें तें कितें संपूर्णता आसा तें सगळें पयस करून हीच संपूर्णता आसा करूंक तें साध्य जाता. आनी देवाची काकूत आमचे थंय येता आसतना हें सगळें अजाप आमचे थंय तें घडटा. तशें म्हणटना देवाची काकूत ही निरंतरी आमचे थंय वळोन आसा. तशें म्हणटना आमचें अस्कत सैम मोडलेलें सैम तें परत्यान तें घडसूंक आसा. परत्यान काकूतच जावन आसा त्या देवा थंय आमी एकवटोंक आसा. हें आमचें आपणे, हो आमचो शेवट आनी आमच्या जिविताचो उद्देश तोच जावन आसा. तशें म्हणटना आज हो संभ्रम केवळ आमकां एक उडास जावन उरचो मात्र न्हय, आमी ही दैवाची काकूत हर एका दिसा आमचे थंय आमी ती भोगूंक जाय. कशें नितळ उदका झरीक एक मेरू अत्रेकता, तशें आत्मीक जावन आसची आमी देवाच्या कृपेचे आनी स्वरुपाचे जावन आसचे आमी ही कृपा आमच्या जिवितांत आमी जोडूंक जाय. आनी ह्या साक्रामेंता मरिफात ही कृपा आमकां प्रत्येक तरान ती येता. कशें एक रूख तो वाड जाय आनी ह्या रुखार आमकां धाराळ फळ मेळा जाय, तर कशें त्या रुखाच्या मुळाक आमी ईट घालता, ताका वारें जाय, उजवाड जाय, उदक जाय, तशेंच आमच्या आत्मीक जिवितांत सर्वेस्परा देवाची काकूत ताची कृपा आमकां निरंतरी वाळून ये जाय. तो मात्र आमच्या जिवितांत असली आत्मीक फळां आनी आमच्या जिविताचो उद्देश जोडूंक आमी सकतल्या. आनी ह्या 7 साक्रामेंता मरिफात, पवित्र साक्रामेंता मरिफात ही दैवीक काकूत दैवीक कृपा आमचे थंय वाळून आसा. हे सुरविल्ले 3 साक्रामेंत पवित्र स्नान, थिरावणी आनी येवकरिस्त ह्या क्रिस्तांव जिविताचे सुरविल्ले हे साक्रामेंत. उपरांतले 2 पिढा आमची गूण करचे साक्रामेंत जावन आसात. आमचो प्राजित आनी फिडेसांची माखणी आनी तशेंच उपरांत आसात 2 साक्रामेंत हे सेवेच्या एकतराचे साक्रामेंत, पवित्र याजकी दिक्षा आनी हे लग्न. ह्या सुरविल्ल्या साक्रामेंतांत पवित्र स्नानांत आमी देवाची भुरगीं जाता आनी नव्या जिवितांत आमी जल्मता. तोच जेजू बापाची काकूत
ताचो मोग आमकां तो वांडटा आनी ह्या मोगांत नवें जिवीत आमकां तो दिता आनी आमचें जिवीत अशें तें वाडाशें आमकां तो सदांच कुरपेन बगता. आमी ह्या नवें जिवितांत वाडून देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान बरोवन ह्या पवित्र आमच्या साक्रामेंताक फावो तसली जिणी आमी जिवंक जाय. आनी ह्या थिरावणेच्या साक्रामेंतांत कशें बापान जेजूक पवित्र आत्म्यान मागलो तशेंच आमकां तो मागता आनी पवित्र आत्म्याची मोर आमचे थंय तो घालता. अशें आमी जाता ते सोजेर आनी त्या सेवेचे सोजेर जावन आमकां दिले मिसांव ह्या संवसारांत धैर्यान कोणाक भियेनासतना आमी ती जारी करता आनी हीच देवी खाकूत आमी ती वांडटा. आनी येवकारिस्ताच्या ह्या पवित्र साक्रामेंतांत कशें जेजून आमचो इतलो मोग केलो आमच्या पासून ताणें कुर्सार आपल्या जिवाचें समर्पण केलें. हो पवित्र येवकारिस्त ताणें घडलो आनी आपलें हजेरपण ह्या संवसारांत कायम आसाचें ताणें केलें आनी ताचो मोग त्या कुर्साचेर हर एक फावटी आमी नियाळूंक जाय. कशें जेजून आमचो मोग केलो आमच्या पासून ताणें मोडलें तशेंच आमी हेरां पासून मोडटना हीच काकूत हीच मोग आनी हीच दया ती मुखार वेता. आनी तशेंच ह्या पिडेस्तांच्या प्राजिताच्या साक्रामेंतांत कशें देव आमची सर पातकां बक्षिता मात्र न्ही देवाची खाकूत आमी बगता देवाक आमी सदांच लागीं सरता. आमी पातकी आमी अस्कत तरी आमी उठोन परत्यान देवा सशी येता ताच्या मोगान जियोंचो आमचो संतोश जाता. आनी हे बगसाणें जोडलेले आमी कशें हें बगसाणें हेरान थंय वांटता आसतना हे कुठाम जावन तीच खाकूत आमी वांटून घेता आसतना देव खरेंच आमचे मदें जियेता. तशेंच पिडेस्ताची मागणी ह्या पवित्र साक्रामेंतांत जेजूची गूण कशी सकत थंयसर आमी पळयता. ह्या पिडेस्तांक थंयसर मागतना तांचे कश्ट सोसून व्हरोंक कुर्सायल्या जेजूचे तांचे दिश्ट लावन ते सहभागी जावन ताका आदार जाता मात्र न्हय एक बरें मोर्न मरोंक तशेंच त्या पिडेत हांव तांकां गूण जावन तांकां तें साध्य जाता. अशें दैवी खाकूत तांच्या जिवितांत ती बगतात. तशेंच याजकी दिक्षे वेळार हीच काकुतेच्या हातेरां आमी हर एकलो याजक आमी जाता. याजक जावन आसा मध्यस्थ देवा आनी मनशा मदें. हर एका संगते देवाक तो महिमा दिता आनी मनशांचे देवाची खाकूत कृपा आशिर्वादान तो जोडून घेता. त्या देखूनच एका याजकाक पवित्र सभा मिसाचे पवित्र बलिदान भेटोंक तशेंच साक्रामेंता द्वारी लोकांक पवित्र करून तांकां अधिकार दिता म्हणटना हेच काकुतीचे हाते जावन एक याजक आपल्या जिवितांत तो वावरता. ह्या लग्नाच्या साक्रामेंतांत दादलो आनी श्री सांगता मेळून आपणें भोगलो तो दैवीक मोग एकामेका ती वांटून घेतात. पयल्या सुवात तांच्या जिवितांत आसा तें बगसाणें आसा ती दैवीक खाकूत आसा सडधड करचें तें वातावरण आसा एकामेका ती दोन जियोवचें सांगता. जियोंत जसलो मोग मायपास तांच्या जिवितांत मात्र न्हय तांच्या भुरगेपणांतय असल्याच मोगान असल्याच काकुतीन ती जियेत आसतना त्याच देवाक ती साक्ष दितात. तशेंच हो मोग कुटुंबांत शेजारा वाड्यान जल्मत आसतना ती ह्या काकुतीक खरेंच साक्षी जातात. तशें जाल्यार ह्या साक्रामेंता द्वारी वळोवन येवची दैवीक कृपा दैवीक खाकूत आमकां कितल्या भोवसड गरजेची आनी ही खाकूत भोगलेली आमी वगत रावूंक जायना. आमच्या भितर असल्या कुरपेची असर घडोवंक जाय तवळ मात्र आमचे ते येवची ही कृपा ती सुफळ जाता केदेंगच ती निर्फळ जावचें ना. असत अनत कपटपण वांचन भ्रश्टाचार बरोवन गेल्ल्या जिवितांत जर तर आमी जाकेवाची देख आमी घेता कशें जाकेव ताच्या जिवितांत अनितीन जियेल्लो तो नितीच्या वाटेन तो चलता आनी जेजू जावन आसा जिवीत म्हणलें तो वळखून घेता. तशेंच ती समारिया तिची स्त्री आपल्याच्या पातकां वळखून घेता. आमची पातकां कितली आसूं दी पातकाची कुसाडाय आमचे थंय आसूं दी जर तर आमी सुटावे कुमसार जावन देवाचे बगसाणें आमी जोडून एकामेका आमी बक्षीत आसतना कशें त्या समारियेच्या स्त्रियेक जेजू तें दैवीक उदक ताका दिवंक मेळ्ळें तशेंच आमकांय असल्या उजवाड जिविताच्या त्या उदकांत जेजू आमकां सदांच राखता आनी आमकां तो सांबाळटा. तशेंच ह्या संवसारी जिविताच्या वटपणाच्या गर्वाच्या हांकाराच्या चिन्नांनी आशिल्ल्यांनी कशें त्या सत्तराच्या जिवितांत जेजू थंय विस्मीत पळोवन तो दिंब्यांनी पडलो सरपडलो तशें आमी सदांच ल्हानपणाच्या कलतेपणाच्या वाटेन आमी तें चलोवंक जियोवचें तें भोवसर गरजेचें जावन आसा. संवसाराच्या मनोभावाचे ते आपोस्तल कशें जेजू उंडो मोडटना
ती ओंड वाटून दिता आसतना जेजूची ताणें वाळोक धरली आनी ह्या संवसारांत आमी आसा इतल्या राटावळींनी आनी हर एका घडी आमकां हो संवसार नाडटा पातकाक ओडटा म्हणटना आमी आत्मीक म्हणलें सदांच आमी चिंतून दवरून होच उंडो ह्या पवित्र येवकारिस्ता वेळी ह्या पवित्र मेजार तो मोडटा आसतना जेजूची आमी वळख धरचें आनी थंयसर आमच्या जिवितांत आमी आत्मीक म्हणलें समजून आत्मीक जावन जियोंक आसतना असलें रुपांतर कृपेचें अजाप आमचे थंय घडोवंक जाय आनी तेच ते आपोस्तल कशें जेजूक आपणें तें कितें आसा तें सगळें तें विकून आपणें जें सगळें सांडून जेजूचो पाटलाव करून गेलो तांच्या जिवितांत असलें अजाप जालें आनी तो जेजू त्या कुर्सार उमकळोन बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मा वपसून दिता म्हूण समाधानान प्राण करता आसतना थंयसर आसलो शेतापती कशें तो दिंब्यांनी पडलो आनी तो म्हणालो हो खरोच देवाचो पूत आनी आयच्या वांजेलांत आमी आयकल्या प्रमाणे तो थॉमास थंयसर नातुल्लो आनी तो म्हणालो जर जेजूच्या कुडींत जर तर आपणे किळ्याचे गुर्त पळयल्या करीत पातये ना म्हणलो तो आनी तो केदाळ तो किळ्यांचे गुर्त पळयता तो म्हणटा म्हज्या देवा म्हज्या सायबा मुखारसून जेजू म्हणटा थॉमासा तुवें पळयलें त्या देखून तूं पातयेताय पळयनासतना आसा ती कितली भागी आमी आमच्या देवाक कुडीच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना बागर बावळटाच्या दोळ्यांनी आमी पळयता ह्या पवित्र साक्रामेंतांत त्या जेजूचो स्पर्श आमकां जाता कशें पावस्तिनाक हो लक्षिल्लो स्पर्श जालो तशें आमकांय भोगता जर तर आमचें थंय तसलें एक आत्मीक वातावरण आसा आमच्या जिवितांत असली कुरपेची असर्यां घडटात आनी आयच्या घडी असली कुरपेची असर्यां भोव चड गरजेची कित्याक आमी जावन आसा आत्मीक प्रायमरीली वी आर स्पिरिच्युअल बिंग्स ह्या संवसाराचे आमी जियेता वयतरी आमी ह्या संवसाराचे न्हय तशें म्हणटना सदांच आमी ह्या दैवीक काकुतीन बरोवन ह्या दैवीक साक्रामेंताच्या बळान ह्या संवसारी जिवितांत ही जिणी आमची जियोंक जाय तर सर्वेस्पर देव आमच्या जिवितांत इतलो काकूतदार आज आमकां हर एकल्याक आपयता हीच काकूत आमी हेरां थंय वांटून जियोवचे पासून त्या देखून आयच्या पयल्या वचपांत धर्मदूताच्या ग्रंथांतले पुस्तकांतले आमी वाचलें आनी आमी तें बरें आयकलें कशें जेजू जिवान जाल्लो त्या सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांक मेळटना ते सगळे एका मोनाचे आनी एका काळजाचे जावन सांगता मेळ्ळे आनी सांगता जमलेल्या वेळार कशें तांणी उंडो मोडलो आनी देवाचें उतार आयकलें आनी हाचो परिणाम जावन तांचें तें कितें आसा तें तांणी वांटून घेतलें आनी तांचे मदें कोणूच गरजेवंत नासलो कोणाक खंयची गरज आसा म्हूण तें समजून हर एकल्याच्या गरजाक थंय पावले आज आमी ही देवाची काकूत भोगता आमी हेरां थंय काकूतदार जायचे आज आमच्या भोंवतणी आसात इतलेशीं अस्कत जाल्लीं असलीं शोशणाक वळख जाली इतलीं दुबळीं धाकटीं सांडून घाल्लीं निर्गतिका आपणा कोणूच ना कोणूच आपणाचो मोग करना म्हूण तें तसली जर तर हांगासर आमी येवकरीत आसतना आमेन म्हणटा हाचो अर्थ जावन आसा कशें जेजून ताका मोडून आमचे पासून दिलो तशेंच आमी मोडून आमच्या भावा भयणी गरजेवंतां कश्ट जाल्यार दिता थंयसर जेजू आमकां पळोवंक मेळटा तशें जाल्यार मुया मोगाच्या भावा भयणीनो हे दैवी काकुतेचें फेस्त आमकां केवळ एक उडास जावन उरचें मात्र न्हय बगर आमच्या आत्मीक जिवितांत जायतीं बेसांवां हाडून दी सर्गींची ग्रेस्तकाय आमच्या हर एकल्या थंय आसूं दी हर एक आमची घडी देवाच्या काकुतीचे होंदोन आसा म्हणटा आसतना ही काकूत आमकां कितली गरज ह्या काकुतीन सदांच आमी जियेव्या ह्या काकुतीन सदांच आमी साक्ष जाव्या आनी काकुतीचो जावन आसच्या देवा थंय एक दीस आमी वचून पावया आमेन उबे रावया आमच्या भावार्थाची उसारणी करया सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापा सर्गा आनी प्रथमेच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सुमलो आंकवार मरये तावन जल्मालो पंचप्रती काल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सा जडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवान जालो सर्गा चडलो सर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतालो सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचें बगसाणें फुडेचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन मोगाळ भाव भयणीनो दैवीक काकूत मागून आमी हांगासर आयल्या ही काकूत आमच्या जिवितांत कितले चड गरजेचें म्हणलें आमकां कळ्ळें ही काकूत आमच्या भितर कुरपेची असर्यां करता सर्वेस्परा देवाचेर आमचो बरवसो फात्यांनी दवरून आतां आमच्यो सर गरजो आमी उसारया
पवीत सभेच्या स मुखेल्यांनी पास कसो करो संतोष बगूंक आनी तोच संतोष हेरा लागीं वांटून घेवंक आदार मेळोवंक मागता हांव. आमच्या आणि सर राष्ट्रांच्या मुखेल्यांनी आणि राजकारभाऱ्यांनी स्वार्थ आणि स्वांत फायदो देगेक दवरून समेस्तांच्या आदायाक बरी योजना मांडून हाडूंक प्रेरण लाभोवंक मागता हांव. आमच्या फेरगजीच्या सैन्यांनी जेजूच्या कुडीचे सांदे म्हणले सत वळखून हाताक हात दिवन वावरूंक आनी सहकार दिवंक बरें मोन लाभोवंक मागता. म्हाका हेरांची गरज आसा आनी हेरांक म्हजी गरज आसा तें सत आमी समजून समुदायाचो वावर उर्बेन करूंक पवित्र आत्म्याची कृपा मागया. मिसाव गांवांनी साबार कश्टामध्ये सुवार्ता परगट करच्या स मिशनरीक राखून व्हर तशेंच उर्बेवन सल्यांनी मिशनरी स्पिरितान बरोवंक वावरूंक कृपा मागता हांव. इफ्करिस्ताच्या मेजा भोंवती जमू जाल्लेल्या आमी सर्वांनी पवित्र पुस्तक दिसपट्टे वाचूंक देवाच्या उतराचेर पातयेवंक जियूंक भावार्थी समुदाय बांदून हाडूंक गरज आसली कृपा मागता. बावनपणान आमच्या वैयक्तीक गरजां बसत मागया. दैवी काकूत आमचेर कुटुंबाच्या सहसंध्यांचेर गांवांत परगांवांत आसात त्या आमच्या सरमोगाच्या मनशांचेर प्रायवंतांचेर पिडेशिडेंत वळवळतल्यांचेर सदांच आसूं दी. देव तांकां सांबाळून दी. पावसा बसत मागया. दैवी काकूत आमकां गरज असो धराळ पावस दिवन दी. सर्वेस्परा आमच्या मंगळा बापा गूण बावर्थान आमी उसारलेली ही आमची मागणी तूं आयक. बापायपणाच्या मोगान आमकां हर एका दिसा हर एका घडीत तूं सांबाळ. ही तुजी काकूत आमचे थंय आमी बघून दिसान दीस तुज्या मोगांत आमकां तूं सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Tuve
भाव भयणीनो आमी बेटोवचें हें बलिदान सर्वेस्परा देवाक मानता तसलें जावन दी म्हूण तुमी मागा. भोव मोगळा बापा जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणाचें बलिदान तुका बेटोवंक आमी एकठांय जाल्या. पुर्विल्ल्या क्रिस्ती बावत्या बरी तुज्या उतरांची तीच धर्मदुतांची शिकवण घेवन एकच उंडो मोडून खावंक ह्या वेदी भोंवती आमी एकठांय जाल्या. तर तुजो मोगाचो आत्मो देंवोन येवं आनी ह्या वेदीचेर आमी हाडून दवरला तो उंडो बदलून तुज्या पुनर्जिवंत पुताची कूड जायशी करूं अशें ह्या आत्मीक पोशणान तुजें उतार आमच्या जिणें सुफळ जावं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमच्याय सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपोद्वेदरा आनी ससनाच्या देवा सवकाळी आनी सबंतय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अधीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखणणी वत्या दबाज्यान आमी करची की त्या जेजू जालो आमच्या पास्काची बली तोच तो दुलोब निराप्रदी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरोवन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचो सगळो दळबार निरंतरी गाता तुजे मुखार. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्मेच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदंती तावन अस्तम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक आशा पस जातूं जमयत आसाय. देखून बापा कलतेपणी आमी हे मागणे करता. तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यात ही देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्या तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परत दिन जालो त्या राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पूंची. तेच बरें जेवण जातच ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्या तुमचे पासत
आनी समेस्त मनशां पासो तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करा. बावट तसो गोट परगटुया. बापा, आमचे सोडोने पासो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या अनंत भरीत पुनः जिवंतपणाचो आनी सर्गा सडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रात्म्यान भर आनी जेजू सवे एक कूड एकत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासनीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे मये भगेवंत अंकुआर मरयेच्या भगेवन जुजे तिच्या पतीच्या तुज्या भगेवन धर्मदुताच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्त संगता तुवें वेंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास दवरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण पावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवन बापाच्या, लुईस पाल आमच्या गोळी बापाच्या संगता होय सभेच्या समेस्त गोळ्या आनी मनियारां बराबर तुज्या पुतान जोडून घेतलेले सगळे परचे संगाती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुजे पय सभेक भावार्थांत आनी प्रितीमोगान तीर कर. तुजे उजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दायेन आयकोन घे. कळवळ्या बापा, संवसारांत संपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुज्या इश्टगतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मायपसान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बगोवन ससनाक धदोशी जातल्या म्हणून आमकां भरोसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं ताच्या उद्देशीं सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. सिंग करून रिसायट. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें आमकां शिकयलां तें मागणें सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बुगस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटान सर्वेस्परासर आमच्या वायटांतली आमकां निवार. ह्या जिवितांत आमकां सोकसाय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान उतरयतल्यांक आमकां तुज्या उदक काकुती सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाठाय.
सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती धी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दिव्या. हो जावन आसा जेजू दैवी काकूत, देवाचे मुखामळ. देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता. शेळयेच्या जेवणाक आयिल्ली आमी सुभागी. तुवें म्हज्या भितर येवनशें म्हाका पळोवना, म्हज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. हांव सांगता शेळयांक हांवदार, मुझे वरवीं भितर सरल्यार कोणी तो जावं जातोलो साल्वार. चोरो ताका शुभम उद्दार. सदां सांगता शेळयांक हांवदार, मुझे वरवीं भितर सरल्यार कोणी तो जावं जातोलो साल्वार. चोरो ताका
हांव शेळयांचो तांचे खातीर तयार मोरो आयल्यार दुस्मान हांव पळना तांकां सोडून हांव वचना मोरो गवळी हांव शेळयांचो तांचे खातीर तयार मोरो आयल्यार दुस्मान हांव पळना तांकां सोडून हांव वचना ठेवता विश्वास सदांच तुजेर आम्हा शेळयांक गवळ्या जेजू एका सिनाक दवरचो मोग एका सिनाक दवरचो मोग
या. सर्गींच्या भोव मोगळा बापा, पुन्हा जिवन जाल्ल्या जेजूक आपल्या दोळ्यांनी पळोवन शिसांक व्हड आनंद भोगलो. ताका पळय नासता आमी तुज्या उतराच्या उंड्या वायनाच्या आनी हांगा एकवटलेल्या भावा भयणीच्या रुपान त्याचो जेजू बावडटान आमी वळखता. पुर्विल्ल्या क्रिस्तांवांची देख घेवन तुवें आमकां दिल्ली आत्म्याची आनी कुडीची देणी आमच्या भावा भयणी मदें व्हडा संतोशान आनी उदार काळजान वांटूंक ह्या मोगाच्या जेवणा वरवीं आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. दैवीक आकुलतेच्या सर्व भक्तींकांक दैवीक आकुलतेच्या फेस्ताचे शुभाशय आमी फ्रात भाव भेटयता पाठयता. तशेंच ताची विस्तार कृपा बेसावां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर मागता. आज प्रधान याजक जावन एवकरिस्ताचें बलिदान भेटोवन आमच्या खातीर मागून सर्मावांत दैवीक आकुलते विशयांत गुंडायाच्या चिंतपांनी चडी समजणी दिवन आमची काळजां मनां दैवीक आकुलते विशीं लागीं वडोवंक प्रेरण जाल्ल्या मानादीक बाप वॉल्टर डिमेल्लो ज्युडिशियल विकार मंगळूर डिएसीस हांचो आमी काळजां मनांत हांवन उपकार बावडता. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. दैविक आकुलतीक आमी वंदन करया. दैविक आकुलतीक नमान करया. दैविक आकुलतीक आमी अर्गां दिवया. दैविक आकुलतीक स्तुती करया. दैविक आकुलतीक आमी वंदन करया. दैविक आकुलतीक नमन करया. दैविक आकुलतीक आमी अर्गां दिवया. दैविक आकुलतीक स्तुती करया. जेजू तूं सोडवणदार आकुलतीचे रूप रे देवान धाडला ते वते देणे. जेजू तूं सोडवणदार आकुलतीचे रूप रे तुझे नाम वाडटा मोग मोगसाणे. बेतलेमान जल्माल्या गरीब देवा माट्यान निक्षेप जाल्ल्या राया. खुर्सार मेल्ल्या आमरासा उंड्या गुफी जीवन धन्या. दैविक आकुलतीक आमी वंदन करया. दैविक आकुलतीक नमन करया. दैविक आकुलतीक आमी अर्गां दिवया. दैविक आकुलतीक स्तुती करया. जेजू तूं सोडवणदार आकुलतीचे रूप रे देवान धाडला ते वते देणे. जेजू तूं
मारता मोग मोगसाणे कुर्सार मेलोय तूं रगात वाळून वेंग मारताय पातक्यांक रावन सुडका दिल्ली सांकली तुटून कुरपा धाडताय सर्गीत आऊन दैविक आकुलती आमी वंदन करया दैविक आकुलती नमन करया दैविक आकुलती आमी अर्गां दिवया दैविक आकुलती स्तुती करया जेजू तूं सोडवंदा आकुलतीचे